Welcome back to Ingwa News. A labor society representing workers from various government departments, including PWD, has demanded regularization of employees who have been working on contract for nearly 2 decades. Following a recent meeting, the society urged the government to resolve the issue within the next 5 months, warning that it would approach the High Court if no action is taken. The group has also set May 1 as the deadline for the concrete decision, stating that it will pursue the matter legally if their demands are not addressed. We have been working for the last 20 or 30 and more than that. अशें दिसता की PWD लेबर सोसायटी आसा म्हणून खंय तरी गव्हर्नमेंट विसरला काय दिसता म्हाका. बिकॉज एवरीबडी इज वर्किंग हार्ड. जावं तेका नॉर्थाक सावथाक खंय कितें आसूं सगळें बरें काम करता. एंड टॉकिंग अबाउट सेइंग अबाउट बेनिफिट्स, आमकां जे बेनिफिट्स आहा पळय, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट वर्कच्या रेग्युलर स्टाफ, ऑल आर सेम, ऑल आर ह्युमन बिंग्स. तेका कळपाक जाय की बाबा सगळेच कामगार सगळे लोक एकूच गोंयचे लोक आनी खूब हार्ड काम करता. आता फॉर एक्झाम्पल आता बोनस, सिंपल थिंग, बोनस हो केन्ना मेळप आसता आमकां, केन्ना मेळटा बोनस, प्रत्येका मेळटा. मागीर ते बोनस दिवाळीक मेळटा, पूण आमकां दिवाळी जाली 2-3 दिवाळी जाल्यो जाल्यार आनी कितें जालें तो मागीर मेळटा. सोंपलें जालें जावं 2 वर्सांनी एक बोनस. हे विचारता आमी काम करता. व्हॉट आय एम सेइंग, तूं जेन्ना गव्हर्मेंटाक बोनस दिता पळय 7,000 कितें मेळटा पळय, एटलीस्ट यू शूड बी हाफ ऑफ द एमावंट फॉर अस. इफ यू आर नॉट पॉसिबल हांव कितें म्हणटा अर्दो तरी दिवपाक जाय. तूं तांकां साथ दिता म्हणून वी आर नॉट अगेन्स्ट दोज वर्कर्स, रेग्युलर वर्कच्या, बट तूं आमकां अर्दो तरी दिवपाक जाय. आमी आपले झगडटा. आतां म्हाका 25-30 वर्सां जालीं. आय एम वर्किंग इन PWD लेबर सोसायटी डिव्हिजन 24 बिचोली. सेकंड थिंग, आतां आमी इतले आमकांय भुरगीं आहा तांकांय भुरगीं आहा, तें आनी आमकां कळना. पूण जेन्ना आमचो कोणी स्टाफ एक्सपायर जालो, हांव जाणा म्हाका एक्झाम्पल, स्मॉल एक्झाम्पल सांगता. एक म्हजो स्टाफ एट एज ऑफ 33. जेन्ना आमी झगडले, हांव गेलो सर म्हणलें आतां तेजी भुरगीं ल्हान भुरगीं तेजी, जाल्यार म्हाका डायरेक्ट रिप्लाय कितें ना तें जावचें ना. म्हणजे कितें करप, भुरगें घेवन जीव दिवप मागीर, भुरगें मारप भुरग्यांक घेवन जायना म्हणून. टुडे टील शी इज बेकार आहा तें आजून. काल पळय गावली, म्हाका कितें केलें कांय ना आपलें. आपूण खंय काम करतालो मागीर आयदनां आसा भुरगें बसता म्हणटा ती. आतां वर्सां कितें जालें ताका मरोन 20 वर्सां जालीं. स्टाफ साखळी. हांव कितें म्हणटा तुमकां, आमी आतां एक जावपाक जाय. एकटो बरें दिसता. हॅलो मागीर सांगा त्या टायमार तिणें स्ट्रायक करपाक तिणें तशें हें कांय ना. जो आमचो कितें एडवोकेट सांगलो तें आमी आयकुया आनी ट्राय करुया आमी आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी जी कितें आमकां दिल्ली आसा आयज ती मातशी तेंची करुया. इतलेंच सांगून हांव शब्द सोंपयता. कोणाक सपोज कितें उलोवपाचें कितें क्वेरी आहा जाल्यार हांवें तो विचारूंक शकता. आयज PWD लेबर सोसायटीचे कामगार जे आसा हे कितलींशींच वर्सां जे टेम्पररी स्टेटस म्हणून तांकां खंय तरी पार्क करून त्यांच्या हातच्यान रेग्युलर एम्प्लॉयमेंट काडून घेवन तांकां डिप्रायव केल्ले आसा. हे आपापले परीन संघर्श करीत आसतले. जे गेल्या 5 वर्सां पयलीं आमी ते डेली वेजीसार आशिल्ले तेन्ना अशीच आंदोलन करून तांकां 6 पे लायिल्लें आनी टेम्पररी स्टेटस. तो 4.5 वर्सां तेंच्यांनी सरकाराचेर विश्वास ठेवलो की आयज ना फाल्यां सरकार आमची मागणी मान्य करतली आनी तांकां रेग्युलर एम्प्लॉयमेंट दितली म्हणून. ते आशेर रावली पण शेवट पर्यंत तें जालें ना. गेल्या वर्सा जेन्ना जग्ग वर्सीस युनियन ऑफ इंडिया हें जजमेंट आयलें तेन्ना एक आमकां अशी अपेक्षा आसली की सो मोठो सरकार तें जजमेंट इम्प्लिमेंट करतले आनी हे जे कामगार विविध डिपार्टमेंटान कॉन्ट्रॅक्च्युअल आनी टेम्पररी म्हणून तेंची पिळवणूक केल्ली वयता तांकां रेग्युलर आनी परमनंट स्टेटस मेळटलो ह्या आशेन आमी रावलेले. तांकां दिसतालें गेल्या वर्सा की जातलें ह्या वर्सा म्हणून, पूण ह्या बजेटान सुद्दां सरकार फेल जाल्लें आसा तें जजमेंट इम्प्लिमेंट करपाक. आनी तांकां जो कायम स्वरुपी रोजगार तांच्या हाताक मेळपाक जाय तो तांकां आयज पर्यंत मेळना. पूण तांकां दिसता हो एक निर्णायक वेळ आसा. आयज कितलेशेच जाण रिटायरमेंटाक पावल्या, सिनियरिटीक पावल्या. कोणी तर म्हाका 20 वर्सां वयर काम केलां. अशें पिळप म्हणजे खंय तरी म्हाका दिसता तेंचेर अन्याय आसा आनी तेंची हॅरेसमेंट आसा. आनी अनफेअर प्रॅक्टिसीस जर सरकारच करपाक लागले जाल्यार मागीर फाल्यां सकाळीं टेम्पररी आनी प्रायवेट एम्प्लॉयमेंटान जे आसा तेंचेर खंयच्या लेवलाचें हॅरेसमेंट जातलें तुमी विचार करात. म्हाका दिसता आयज ही वेळ येयल्ली आसा. सुप्रीम कोर्टाचें जजमेंट गेल्या वर्साय जालां, तें इम्प्लिमेंट करपाक जाय आनी सरकारान एक मॅसेज धाडपाक जाय की आमी
कामगारांची पिळवणूक करिना तांकां कायमस्वरुपी रोजगार दिवपाक सदांच आमी तांकां प्रोत्साहीत करता. सरकार खंय ना खंय ह्या गोश्टी कडेन कमी पडटा हेजें आनी एक उदाहरण तुमकां सांगता. मायनी सुरूच काम मेळपा जाय, आतां काम मेळपा जाय म्हणून मायनी गोंयांत सुरू केल्यो. 30-30, 50-50 वर्सांचे लिजा दिल्यो. पूण एम्प्लॉयमेंट तांकां तितल्या वर्सांचे दिले ना. एम्प्लॉयमेंट अजूनही ते कॉन्ट्रॅक्ट लेबर दिता. म्हणजे सरकाराची पॉलिसीज आसा आउटसोर्सिंग करप. आउटसोर्सिंग करून म्हणजे मनशाच्या हाताच्यान कायम स्वरुपी रोजगार जो आसा पळय तो काडून घेवपाचें काम हें सरकार करता. खंय ना खंय समाजाच्या बारीक घटकांक वयर हाडपा खातीर केल्लो सोशल मुवमेंट आमचे पयलींचे कितलेशेच लिडर्सांनी झगडून हो रायट आमच्या कामगारांक दिलेलो. म्हणून काही तरी पळवाट काडून खंय ना खंय बायपास करून कामगाराची छळवणूक आनी पिळवणूक सरकारे करीत आसा. हे सरकारी दरबारीत न्ही, सरकारी कार्यालयानूच न्ही, आमकां प्रायवेट आनी सरकाराची पॉलिसी पळोवंक मेळटा. सो ही शिटकावणी आयज 14 एप्रील डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांची जयंती. आयच्या दिसा सगळे कामगार सगळे संघटीत रावल्ले आसा आनी एक शिटकावणी दिता सरकाराक की येणाऱ्या 5 म्हयन्या भितर हो तेंचो कामगारांचो विशय जो आसा पळय कायम स्वरुपी रोजगार हेजेर सरकारान एक ठोस धोरण करचें आनी तांकां एट पार विथ रेग्युलर एम्प्लॉयमेंट सगळे बेनिफीट इमिजिएटली एक्सटेंड करचे. नाजाल्यार हे आंदोलनाची जड हे सरकाराक जवळ बसतली हे तुमकां तुमच्या माध्यमान सांगूंक सोदता. बाकीचे थोड्यांक कॉन्ट्रॅक्ट आहा तांकां फिक्स एमाउंट करता सांगले, बट पीडब्ल्यूडी कित्याक खातीर ना, टेक्निकल कितें इश्यू आसा? बाकीचे कामगार जे आसा पळय डायरेक्ट कॉन्ट्रॅक्च्युअल म्हणून ते डिपार्टमेंटांनी आसतले. पीडब्ल्यूडीन खंय ना खंय तेंच्यांनी हे बायपास करून एक सोसायटी फॉर्म केल्या आनी हांकां सोसायटी मार्फत हांगा डिप्लॉयमेंट केले वता. आनी हे जे वेजीस आसा हेंचेर कमिशन घेवन काहीतरी जे तांचे जे सोसायटीचे बाकीचे डिरेक्टर्स आसात तांकां ते प्रॉफीट कशें मेळटा आनी कशें डिस्ट्रिब्यूट जाता पळय हेजे आमी खोलवर आतां हेजेर वयतले. ओके, अशे कितले चडशे खंयचे डिपार्टमेंट जशे की रेग्युलर जावन हे सगळे जे कामगार आसा ते पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंटाचे कितले आहा सर हे टोटल? ऑलमोस्ट 1700+ वर्कर्स. 1700+ आणि चडशे खंय नॉर्थ गोवा साऊथ गोवा या सगळ्या? आतां हांगा उपस्थित चडशे मिक्स आसात. चडशे साऊथ गोवाचे चड आसा की जो पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर पोर्टफोलिओ जो सांबाळा पळय आपल्या लोकांक हांगा तेणी पार्क करून ठेयल्या. चडशे साऊथ गोवाचेर आसा. 80% आहा दिसता साऊथ. 80% साऊथ गोवा आसा. ओके, तुम्ही म्हणले की 5 महिन्यापर्यंत 5 महिन्यात आता इलेक्शन जावपाचे चान्स आसा जाल्यार त्या टायमार तुमी कशें कितें करतले? इलेक्शन जर अनावन्स जालें जाल्यार काय करपाक मेळचें ना. आणि हे आता 1700 तुमकां सांगले 1700+ वर्कर्स आसात. जस्ट इमॅजिन द स्ट्रेंथ. एक संघ रावून जर यांच्या विरोधात वतात जाल्यार हेजी जड ही सरकाराक येण्याच्या इलेक्शनात बसतली. ओके दोतोर, लिगल बॅटल वायज कशें चलता तुमी? जशें आतां तुमी कोर्टान वचपाचें आसा. आमी रिप्रेझेंटेशन दिवन त्या फोरमाचेर सगळें रिप्रेझेंटेशन दिवन पळयतले आनी सायमल्टेनियसली हायकोर्टाक आमी वचपाची आमी तयारी जातली. 1 मे पासून तुमी कितें म्हणटा? आमी 1 मे सरकाराक शिटकावणी दिला. हेजेर एक ठोस धोरण कितें तो आमकां सांगात, तुमी कन्वे करात. नाजाल्यार आमच्या आंदोलनाची सुरवात आमी 1 मेच्यान करतले गोंयांत. थँक्यू. आंदोलन सांगून कितें सांगू शकता कशें कितें आसतलें? आंदोलन मातशें आमी एक सिस्टमॅटीक घेवन वयतले. सरकाराक तेजी चिमटो खंय आसा पळय तो आमकां खबर आसा. ती काडपाची आमची तयारी आसा आनी सगळे एकसंद रावन काडटले. ओके, जर 1 मे मेरेन तुमकां कांय कुठून येवना जाल्यार तुमी आमची आंदोलनाची सुरवात ही 1 मेक सुरू जातली कामगार दिना दिसा. आनी कशा पद्दतीन जातली तुमकां त्या दिसा ब्रीफ केले वयतले.